श्रीपाद नाईक 6 टाइम निवडून येता तुमकां कितें सांगता दिसता? उत्तर गोवान आमची डबल हॅट्रिक जाल्ली आसा. म्हजे वडील खासदार श्रीपाद नाईक परत एकदा 6व्या फावटी निवडून आयिल्लो आसा. खूब मनाक बरें दिसता, कारण फाटले 5 टर्म जे लोकांनी प्रेम दाखयला, जो उत्साह दाखयला, तोच उत्साह ह्या 6व्या फावटी सुद्दां ताणी कायम दवरलेलो आसा. ऑपोजिशनान उलोवपाक कांयच मुद्दे नाशिल्ले आनी ते वायफळ बडबड करताले. आनी म्हाका दिसता हे सगळें जें आसा ते कार्यकर्त्यांची मेहनत आसा, आमचे जे लिडर्स आसा तांचे गायडन्स आसा, खासदार श्रीपाद नाईक यांचे काम आसा आनी जे डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्री आनी पूर्ण सरकार, ह्या सरकारान जो गोंयान विकास केल्लो आसा ताची ही पोचपावती आसा. केंद्र सरकाराच्या मार्फत खासदार श्रीपाद नाईक यांच्या मार्फत जी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची कामां प्रोजेक्ट्स ह्या गोंयान जाल्ले आसा ताचो फायदो आज गोंयकारांक खुबश्या प्रमाणात जाता. मोपा विमानतळ आसत किंवा आयुष हॉस्पिटल आसत, अन्य प्रोजेक्ट्स आसत, ह्या सगळ्यांची एक पोचपावती म्हणून हे जे 1,11,000 मार्जीन आसा ते थोड्या प्रमाणांनी वाडपाक शकता. ही त्याची पोचपावती आसा आनी हे लोकांचें प्रेम आसा आनी अशेंच लोकांचें प्रेम हेजे फुडें सुद्दां उरतलें हातून मात्शें भावना. थोड्या कॉन्स्टिट्युन्सी तुवें एक्सपेक्टेड केल्ले भोवतून तेन्ना मातशें तुमकां कमी मेळटा. तितून एक कुमारच्या कॉन्स्टिट्युन्सी येता, कितें दिसता तुमकां खंय कमी पडलेशें दिसता तुमकां? कुमारजान कमी पडलें म्हणल्यार कशें आसा, कुमारजांचें आमकां प्रत्येक लोकसभा इलेक्शनाक जे वोटींग मेळटलें, लीड मेळटली, हीच लीड आमकां मेळिल्ली आसा. आनी हातून जे काही प्रमाणान जे काम जावपाक जाय आशिल्लें, जे आमदार आसा, आमदारान जें काम करपाक जाय आशिल्लें तें आमदारान काम केल्लें ना आनी आमदाराचो प्रभाव जो आसा त्या मतदारसंघाचेर ना हे हातूंतल्यान दिसता अशें म्हाका दिसता. आनी दुसरें म्हणल्यार हातून कशें आसा की आमी जेन्ना हें काम करता, ही कार्यकर्त्यांनी जी काम केलां ताकाच लागून आज ही जी कुमारगांव मतदारसंघान लीड जी आसा ती कार्यकर्त्यांक दिल्ली आसा. सावथ गोवा लोकसभा कॉन्स्टिट्युन्सी तुवें फाटीं पडले तेजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? रिकावंटींग मागिल्लें आसा, जालें की मागीर ओके, थँक्यू.